वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव मंजिता नायक. तुमचे कडेन आयज एक न्यू व्लॉग स्टार्ट करता. पयलीं मिनी व्लॉग्स करताले, आतां हांवें चिंतलें की एक व्हडलो व्लॉग करुया, पळोवया कसो आसता तो एक्सपिरियन्स घेवया. सो आयज स्टार्ट करता. बरेच दीस आसात. आयज एक स्पेशल डे म्हाजे खातीर, म्हाजो बर्थडे आयज, म्हणून हांवें चिंतलें की आयच्यान व्लॉग स्टार्ट करुया. सो सकाळीं सकाळीं सगळें रांदून दवरलां, कित्याक मागीर आमकां खंय तरी वचपाक जाय. एंड वचोन आतां मागीर लेट जाता, सो जेवपाक टायम लागतलो. सकाळीं दाळ केल्या आनी ऑब्वियसली रायस, आनी आतां च्या करपाक दवरला. आनी हो आतांच उठला हजबंड म्हागेलो, तो आतां न्हांवतलो, मागीर ताका एक ज्यूस करून दिवपाक जाय. सो मेळ्या आनी मातश्यांनी रेडी जावपाक जाय खंय तरी वचपा खातीर. मागीर सांगता तुमकां. अशीच रावा विडियोनी, कंटिन्यू करता मागीर आनी मातशे वेळानी. बाय बाय. सो आतां आमी रेडी जावन भायर सरला देवळांक वचपा खातीर. घडार मामाया देवळान आनी एक दुर्गा माता देवळाचें. सो आतां भायर सरली आमी दोगांय च्या बी पिवन. सो आत्तां पावले आमी फायनली देवळान महामायाच्या. हो आतां उजवाती आनी फुलां हाडपा लागून गेला, आनी तो येतकीर आतां देवळान भितर वयतली. आनी हंसान मागीर आमी वयतली दुर्गा माता देवळान. गडारच तें वयर मातशें दोंगरेर अशी पडटा. सो तेजे नंतर आमी परत काणकोण येतली मल्लिकार्जून देवळान वचपा खातीर. बर्थडे न्हू, सो देवाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर सगळे देवळांनी वयता. आनी हो आमचो वर्सान वर्साचो तेच. म्हाजे बर्थडे तेच करता आमी, तेजे बर्थडे तेच करता. एंड एनिवर्सरी सुद्दां तेच केल्ली आमच्यांनी. आनीक सो तुमी कमेंट्सान सांगा तुमी बर्थडे कितें करता ते. मागीर सेलिब्रेशन बी कितें आसा तें मागीर आमी सांजचें करता. तें मागीर कितें करीत जाल्यार तुमकां मागीर विडियोन दाखयतलें हांव. देवळा वचून येयला आमी, आनी आतां वयता मागीर राखीचें सामान हाडपा. पयलीं हाडलेलें पूण तें थोडें कमी पडटा म्हणून आनी हाडपा जाय आशिल्लें. सो कारवार एक शॉप आसा, थंय सगळें बिट्स साडयेचे आरी वर्काचे कितें कितें सामान मेळटा थंय. थंयच्यानूच घेता हांव एवरी इयर. म्हणजे 2-3 वर्सां जालीं म्हाका राखी करता हांव. सो आतां थंय वयता, मागीर थोडें सामान घेवपाचें तें घेता, आनी मागीर परत म्हाका आमकां काणकोण मल्लिकार्जून देवळा वचपाक जाय. सो सगळें बेगीन बेगीन फास्ट फास्ट करचें पडटा. हेलो हेलो कप स्टँडर्ड तो येयलो सिंगर. हेलो निजला हॅपी बर्थडे ते गेलो घ्या. हॅपी बर्थडे टू यू. हॅपी बर्थडे टू यू. अरे ते केलं स्टँडर्ड को